भोव पवित्र आनी चांचणीचे वेदेवा तुझे मुखार सगळी रोसना आनंदान गीतांनी स्तोत्रांनी नव्या वर्साची संतोषाची किरणां फांगयतना तुका आमी बोजोवंक आयल्या. तूं आमचो देव, आमी तुजी रोसना. तुजी स्तुती आनी वाखाणणी करूंक 2021 हे वर्स तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका नमान करता. हे वेळार हे बसणेक आमी एक स्तोत्र घेतल्या. स्तोत्र 98 ची भाव आनी भयणी हे वेळार पुजूंक सोदता. तुमच्यांनी तुमचें पवित्र पुस्तक उक्तें करूं येता. पान 1007. आनी म्हज्या फाटल्यान म्हणचें सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. ताणें तोर ओचोऱ्या करून दाखयली. आपल्या उजव्या हातान आनीक पवित्र बावल्यान ताणें सोडवण जिखून घेतली. आपणे जिखलोले सोडवण सर्वेस्परान परगोट केल्या. राष्ट्राक तळ्या मुखार ताणें आपलें प्रामाणीकपण फांकयलें. इस्रायलाच्या घराण्यांक भासायलोल्या मोगाचो आनी विस्वासीपणाचो ताणें उगडास केलो. शेकान शेक पृथ्वीचेर आमच्या देवाची सोडवण पोरसोडली. आख्खी पृथ्वी गणगणान सर्वेस्पराचें वर्णन कर. आनंदाचे उल्हास सोड. किनोऱ्यो वाजोंत्रां धरून सर्वेस्पराक गितां स्तोत्रां गायात. तुतुर्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्पराक रायाचें टुणटुणीत वंदन करात. सर्वेस्परा मुखार सोमदीर दोरया गोजगोवूं. दोरयान आसले ताचो ताळो गुणगुणू. प्रितूम संतोषान मुरगोटू. पृथ्वीचेर जियेतोल्यानो. पृथ्वीचेर जियेतोल्यानो. तुमचो आनून झणझणू. नदी ताळयो पेटून दोंगर पर्वत कुशालकायेन बुरकोटू. कित्याक हो पळे सर्वेस्पोर येवचो जालो. पृथ्वीची मुसवी करून तो येता. संवसाराची तो नितीन मुनसबी कोत्तलो आनी राष्ट्रांची जोडटी. शेकान शेक पृथ्वीचेर
आमच्या देवाची सोडवण फांकली. आख्खी पृथ्वी गुणगुणान सर्वेस्पराचे वंदन कर. आनंदाचे उल्हास सोड. तूं देव काळाचो, तूं देव युगाचो. काळ आनी युग सगळे तुवेंच बरयल्यात. सगळ्या काळाची आनी युगाची दोनी तूं. 2020 ही वर्स चल्लें आनी 2021 ही वर्स आयलें. दुनिया तूं राय, तूं दोनी, तूं देव, तूं म्हाका जाय. 2020 ह्या वर्सान तुवें म्हाका सांगा दिलोय. 2021 वर्सा ही वर्साक आमकां सांगात ती. तुका बुजता आसतना तुजी ससाय आनी बोळ आमकां लाभय. हालेलुया, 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 हालेलुया. You are my God, you are my Master. I worship you, O God. Right now I surrender whole universe to you, O God. Jesus, tuz म्हाका जाय. Jesus, tuz म्हजो राय. येस दुनिया रातीनी काळकोन सगळ्या वेळार तूं म्हाका जाय. अशा सगळ्या पावलांनी तूं म्हाका जाय. जिविताची एक एक घडी दुनिया तूं म्हाका जाय. थोडोच वेळ तुझे दोळे बंद कर. ह्या हुंड्याच्या किरकोळ हुंड्याच्या रुपान जो गर्वाच्या गोठ्यान सर्ग आनी संवसार दोनी जल्मल्लो तो तुजे सामकार आसा. Jesus, tuz म्हजो राय. Jesus, tuz म्हाका जाय. Hallelujah, Jesus, tuz म्हजो राय. Jesus, tuz म्हाका जाय. Jesus, tuz म्हजो राय. Jesus, tuz म्हजो राय. Jesus, tuz म्हाका जाय. Hallelujah, Jesus, tuz म्हजो राय. Jesus, tuz म्हाका जाय.
Jesus mosora Jesus makasa Hallelujah Jesus mosora Jesus makasa Gatuka Sutituka Gatuka Sutituka Argatuka Argatuka Sutituka Sutituka Argatuka Argatuka Sutituka Sutituka What Sot and Jivitamos. John chapter 14 verse 6. I am the way, I am the truth, I am the life. Asa, Aslo, and Sadakal, Aslo. Ausatu Sadev. I am a God who created heaven and earth. The heaven and earth may pass away, but my words shall will never pass away. Tu Masudev. मुझे कधीर गोरवंच्या गोट्यान सोलमलो किल्ले हिलपणान तू सोलमलोय तू स्वर्गान संसार दोनी तू जीवदेव गोवळ्यांनी तुका अनुभवलो ल्हानांनी तुका अनुभवलो ह्या वेळार ल्हानवी खाईन तू म्हजो देव म्हूण हांव स्वत म्हणटा I believe in you, Jesus. You are my God. You are my Lord. You are my joy and peace. You are my healer. Yes, Lord, I believe in you. Jesus, tu smosode, Jesus, tu smosoji, Hallelujah, Jesus, tu smosode. Jesus, tu smosoji, Argatuka, Stutituka, Argatuka. Sutituka Jesus tus mojiso Jesus tus mojiva Hallelujah, Jesus, tous mojiso,
Jesus 멋있어 아가투가 수디투가 아가투가 수디투가 महिमाने अर्गाने वंदन वकड़ी रुका समझ हालेलुया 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 with the whole world we thank you Lord, we worship you Lord, all those who are suffering, all those who lost their life, all those who are sad, all those who are in darkness, oh God, hallelujah. 20 hours सांत्वे साहित्य बड़े पॉइंटी लकतीर देवत्वे हमें रख लो लेन संभालने कतीर जिसमें बड़े पॉइंटी कतीर हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Master. Hallelujah, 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 Jesus. Thank you. दुनिया तुका हारगा, तुका महिमा. 20 वर्ष आम्ही अनुभवले. तुझं सांगात अनुभवलो. जीविताच्या घडामोडींनी तू लागीच असलो. कितले आमची बाबयणां या संवसारांतली अंतरून बापाच्या घरा परतली. मिलियन्स लोक गोश्टवता. दुनिया हो म्हजो आवाज, हो म्हजो ताळो तुका उबारता. म्हज्यान तुका कितें दिवं येता आनी हांव कितें म्हजे कडल्यान कितें तुका जाय दुनिया. वॉट आय कॅन ऑफर यू. What do you want from me? Nothing. Just praise Him. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. दुनिया कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. साहेबा कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. लॉर्ड, whom shall we go? 20 वर्सान सगळ्यो आकांत आयलो, भिरांत आयली, कांपेरो सुटलो, निमणे गुडयो शें दिसलें. दुनिया तुजे वेणे खंय म्हूण आमी वचूं. साहेबा कोणाशी म्हूण आमी वेतेल्या. तुजी उतरां सासणेच्या जिविताची. तू जिव्या देवाचो पूत म्हूण
हांव सोत मानता तुझे नांवान सोडून आसा म्हूण सोत मानता तूं शांतीचो कुंवर म्हूण सोत मानता आनीक जेजूचें नांव सोडवणीचें नांव ताच्या नांवान सगळ्यांक सोडवण मेळटा ताच्या नांवान काळोखान असल्यांक उजवाड मेळटा दुखांक घोळीतल्यांक संतोष पावता The name of Jesus. There is only one name who heals us, who can fill our hearts and mind with the power from above. The name of Jesus, hope for the hopeless, light those who are living in darkness. Yes, Jesus, Jesus, I believe. As those who are looking at you, they may experience your power, your grace, your love, your forgiveness. Jesus, दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर. जेजू या पातक्यांची काकलूत कर. अनेक खळोखान असल्या संवसाराक, दुखा बरी सल्ल्या संवसाराक तुझा उजवाड पकड. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Harga tuka, hallelujah, stuti tuka, hallelujah. Harga tuka, hallelujah, stuti tuka. Shri la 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 la. Jesus, Son of Yeshua, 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 Emmanuel, देवांचे संताक, देवांचे दुकान, देवांचे पिढी, देवरो मनीश्वर स्वर्गान संस्था धोरी. सगळे प्रेतून तुका उल्लसता सगळे दर्या आणि सागर तुझी स्तुती करता दर्या. हालेलुया, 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 हाले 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 हालेलुया, हालेलुया, हाले हाले हाले. Open your heart and mind and surrender to your God. Let's surrender. Let open our heart and praise and worship our God, who is living God, who is Alpha Omega. He is our joy and He is our with us in sorrows and in our pain and shame. He is a God. Shir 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 la la hala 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 hala. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Psalm 91, page 1000. तुझे फाटल्यान ये म्हणुया आनी जिवे देवाक आमचो आसरो करुया. 2021 हे वर्स देवाची देण्यानी भरलोलें, कृपेचेर कृपा मेळटलें. आनीक 2020 हे वर्सान देवान आमकां तयार केली. उदीक ताचो आसरो सोदूंक, ताचेर आमचो विश्वास दवरूंक, ताच्या गोपान लिपून रावूंक, दिसाचो रातीचो बाणाचो दुयेंसाचो केन्नाच आमकां भंय आसचो ना. हे देव आमच्या संगताक आसा. जो मनीस
मनीस भू वर्त्या बोवडत्या देवाक शरण येता देवाक शरण येता आनीक आनी सर्वेस्पराची सर्वेस्पराची सावळेक सावळेक बिराड घेता बिराड घेता तो तो सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक म्हणटा म्हणटा तूं तूं म्हजो म्हजो आसरो आसरो तूं तूं म्हजो म्हजो आसरो आसरो तूं तूं म्हजो म्हजो आसरो आसरो म्हजो म्हजो किल्लो किल्लो म्हजो म्हजो देव देव तुजेर तुजेर विश्वास दवरता विश्वास दवरता तुजेर तुजेर विश्वास विश्वास दवरता दवरता तुका तुका वायट करूंक वायट करूंक सोदतल्या सोदतल्या शिकाराच्या शिकाराच्या पासांतलो पासांतलो आनीक आनी मरणादीक मनादीक पिडीतलो पिडेतलो तोच तुका तोच तुका निवारतलो निवारतलो आपल्या आपल्या पाकोट्यांनी पाकोट्यांनी तुका तुका लिपयतलो लिपयतलो ताच्या ताच्या पाकाखाल पाकाखाल तुका तुका आसरो आसरो मेळटलो मेळटलो हालेलुया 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 भावनो आनी भयणीनो ट्वेंटी हें वर्स आयलें आनी वर्स गेलें जायते जाणचेर आकांत हाडलो पूण देवान आमकां सांडलें ना देखून देवाक सदांच आर्गां दी देवाची सदांच स्तुती कर बुक ऑफ साम 103 ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणी कर ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणी कर सगळ्या मनान काळजान आनी सक्तीन ताच्या पवित्र नावाची वाखणी कर ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखणी कर ताचे उपकार कधीच विसरू नाका तो सगळ्या तुजें अपमान भोगशिता सगळ्या वायटाक ओको दिता तो तुजें जिवीत फणान निवारता तुज्या माथ्याक मोगाचो आनी कोनवाळेचो मुकुट घालता तो तुजें जिवीत देण्यानी भरता आनी गडुडा परी तुका नव्यान तोरणी पिरायेचो करता तूं आनी हांव जिवी आसा देखून देवाक आर्गां सुपून गेल्ल्यांक सासणेचें सूख देवा बरोबर जीवंक बाग फावो करूंक लागता हे वर्स कशें सारचें कितें आमकां रावता कोणूच नको पूण देवाची विश्वास देंवतली कोणाक भिवचें ना देखून पयलें उतर आमचें सावनी देवा तुका आर्गां देवा तुका महिमा
देवा तुझी स्तुती जावं, देवा तुझें नांव व्हड जावं. गेल्या वर्साक सुमार 57 मिलियन पॉइंट लोक मेलो. कितल्या सणाची आखांत हाडलो. एक दीस येता ती भिरांत घेवन येता अशें दिसता. नवे वर्साक सुरवात दिता आसतना देवा बरी सुरवात दी. देवाक सांगात दिवन सुरवात दी. And believe that God can change the darkness into light, the sadness into joy, from death to life, from loneliness to friendship, from victim to victory, from test to testimony, from mess to message. देव करू शकता. देखून हे वरस कुर्बेचें वरस करूंक सोदताय जाल्यार दी. गिव. फर्स्ट गिव थँक्स टू लॉर्ड. देवाक वाखाणी दी. आनी तूं देवाची साबार बेरसांवां घेतलोय. You want to make this year of blessing, give blessing to others. And more blessing, success, good health will return to you. Be happy wherever you are. How many days, how many months, doesn't matter. Be happy in your family, with your children, with your parents, with your neighbors. Wherever you are, be happy. You can make this year of blessing or year of curse, pain and shame. हे वरस आशीर्वादाचें वरस जावंक शकता, और हे वरस सगळें पेसावांनी भरलोलें जावं येता. देव हे वरस आशीर्वादाची करूंक तुजेशी येता. देखून देवाचे राज सोद. देवाचे राज सोद. ताची खुशी सोद तुज्या जिवितान, आनी मागीर सगळें तुका मेळटलें. जेजून आपल्या सिसांक हेंच भासयलें. Matthew chapter 6 verse 33. First seek the kingdom of God and His will. Then you will receive everything. Don't run after your darkness. Don't run after this world. Run with God, and God can give us all. God can give us everything. सगळें देव दिवंक शकता. देवाची विश्वास दवर. एक घडी देवा तुझें नांव व्हड जावं. जशें मारे भशेन देवा तुजी खुशी जावं. हो पळय, हांव येतां. तुजी खुशी करूंक हांव येतां. मोजेसान देवाची खुशी केली. प्रवादिनी देवाची खुशी केली. आंकवार मरीन देवाची खुशी केली. ती आवय आमची. आंकवार देवा मातेची परम मनयता आसतना ती आवयन वाट दाखयली जेजू क्रिस्ताची. ती आवयन आमकां एक आपल्या भुरग्यांक एक आज्ञा दिली. ती म्हणल्यार आमी पाटलाव करूंक जेजू क्रिस्ताचो. जॉन चॅप्टर 3 हांगासर आमकां मेळटा. तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. आनी जेजू सांगता ते करीत जाल्यार
हे वरोस मिलाग्रीचे वरोस काना गांवान उदक असलें उदका बरोबर लॉज असली उदका बरोबर शिराप असलो उदका बरोबर सगळे सुणे असले पूण जेजून ह्या उदकाचे दाखा रोज केलो आनी सगळो काळोख दिसतलो तो प्रकाश वागलो सगळी खुशालकाय जिवितांतली गेल्ली कारभाऱ्यान म्हणलें सगळ्यांगेर पयलो बरो सरो येतात आनी मागीर हलको तो वांट्टात पूण तुवें आजून लेकून बरो सरो दवरलाय आजून लेकून तुवें बरें वायन दवरलाय आजून पर्यंत तुवें बऱ्यांतलो बरो हो दाखा रोज दवरलाय तुझे म्हजे जिवितान अशेंच कोड येता देखून देवाची उतर आयकून देवाक भेटून सकाळी सांजी देवा संगताक यात्रा तुजी करूंक देव आमकां आपयता God can change from water into wine. उदकाचो बऱ्यांतलो बरो दाखाचो रोस तयार केलो तुजे आनी म्हज्या जिवितान कित्याक उपकारो ना अशें जिवीत देव बदलूंक सोदता हालेलुया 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 हे वरस्तान पोलकेपणांतलें पोलकेपण सोडून दी द वॅनिटी ऑफ वॅनिटी पोलकेपणांतलें पोलकेपण सोडून दी हे पोलकेपण आमकां कितें करता हे पोलकेपण आमकां देवा सुरलें पयस व्हरता प्रायड इज अ फेक and reality is humbleness तुझे खरें सैम खरें तूं खुशाल जावंक सोदताय खालतिकाय आपणाय ओ देव खालत्यांक दुलीतले उखलता गर्विश्ठांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आनी ग्रेस्तांक सुद्रावयले सकलाक शेवटिता आनी ल्हानविकांक बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता तो देव हे संवसाराक भरूं तो देव आमकां वाट दाखोवं तो देव आपल्या मोगान आमची जतन करूं तोच देव आमकां सांगात दिवं क्रुसार उमकाडलेलो देवाचो पूत आपलें काळीज मनशा कुडाक उक्तें करता He opened his heart to whole humanity. The स्वर्ग आनी संवसार दोनी देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो हो मोग ताची काकूत बरेपण आमी अनुभवूंक पावूं हें तेणें आमकां फावो कर म्हूण देव काकुतीचो वेळ आनी भावार्थान वतेस करून कृपा मागुया साचे कुरयेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तूं सोंपलोय जेजू पूण आत्म्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारार खातीर काकलुतीचो समदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत देवीक काकलुती आख्या संवसाराचेर धांपणें घाल
आनी तुकाच आमचे वयर रितो कोर. काकलुतीची जोर जावं जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां कोस, आनी आमकां तावणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मुरये कृपेन बोललेले सुरेश पो चेताय आसा, उस्तुऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवन तिमरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर नटी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सतमानता आत्मता देवाक सोर पोरबेदार बापा, स्वर्गार तुमच्या रोसनारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या आयल्यार पुता आमच्या सोमिया, तो पवित्र आत्म्यावरी गोरबी समावलो, आंकवार बरे तान सोलमलो, कोसला ताका ताणे कोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो ताका गाणी पिलो, तो मेल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोरबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिणे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतात, पातकाचे भक्षणे, कुडीचे जेवणपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर आमी तुका भेटयता. मागोया आमी ह्या नव्या वर्सान भितर सत्ताना आमच्या पवित्र सभे पासत ही देवाची काकलोत आख्या पवित्र सभेचेर वतोंक मोग शांती दोरेका यादनिकांचेर, आमच्या पाप साहेबाचेर, बिस्माचेर, कार्दिनालांचेर, दोरेका यादनिकांचेर, तांच्या वरवीं ही देवी काकलोत सगळ्या मनशाकुलाचेर देवून येवंक, जेजूच्या उतरांतल्यान ते परगोडटना अदीक आनी अदीक पवित्र आत्म्याच्या बोलान आनी शोकतेन ते वारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची घोटाय ह्या मिस्तेरान आमी मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमी तुका भेटयता. तुझ्या सातान चुप्रान मोसो, तूस मोसो आसरो, जिणेत मोशी तुझे विणे ना शांती ना बोरवसो. तुझ्या साता चुप्रान मोसो, तूस मोसो आसरो, जिणेत मोशी तुझे विणे ना शांती ना बोरवसो.
दुसऱ्या मिस्तेरान आमी मागुया राजकारभार चलयतल्या पासत ही पदवी ही जुट्टी देवानूच तांच्या हातान घातलेली आसा. ताणें लोकांची बरी निगा घेवंक सेवा चाकरी करूंक सगळ्या देशांनी शांती आसूंक ह्या नव्या वर्सान बापण मोग वाडोवंक सगळ्या राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा आनी उजवाड ह्या मिस्तेरांत आमी मागुया. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजू तूं मोग जिवो उमरो जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुवोर सोडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो उमरो जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुवोर सोडवणेचो. तिसऱ्या मिस्तेरान आमी मागुया जेजूची काकलूत सगळ्या पिडेवंत भाव भयणांक जी कुटुंबांनी हॉस्पिटलांनी कश्टावतात तरेतरेच्या पिडेक सांपळिल्लीं आसात निराशिती जाल्यांत तांचो बावाड जिवो जावंक देव आपल्या सांगाताक आसा देवाचेर पातयेवन देवाक उलो मारूंक तांच्या पिडेंतली तांकां पेकोणी फावो करूंक मागतना किरीतपणे आमी मागोया ह्या कोवीड पिडे पासत आख्खो संवसार भर लोक कश्टावता. कितलोच लोक मरोन गेला कितलोच लोक कश्टांक सांपडलेलो आसा. जेजू मोगाला तूं काकलुतीचो सागोर आख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. आमकां सांडी नाकाय आमी चुकल्या आमी पातकी आमकां भुगोस आनी तुजी काकलूत आख्ख्या संवसाराचेर पाठोवन आख्ख्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर म्हूण ह्या मिस्तेरान आमी जेजूच्या काकलुतीक उलो मारुया. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर आमी तुका भेटयता. की रोसने
तूं चलयता तूंच म्हजो राजा कुरपाकाक उपोत वाटाय देवीक जिवितान भरताय पातकी रोसनी तूं चलयता तूंच म्हजो राजा कुरपाकाक उपोत वाटाय देवीक जिवितान भरताय. चवथ्या मिस्तेरान आमी मागुया आमच्या कुटुंबा पासत आमचे कुटुंब नाजारेताचे जावंक दर एका कुटुंबान मोग बोगसणे मागणे एकचार एकवट आसूंक कुटुंबातले सगळे प्रश्न आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. आयज आमचे कुटुंब जायत्या वायटाक सांपडलेले आसा. जेजू मोगला तुजी काकलूत भोव व्हरती तुजे काकलुतीचे दोळे तुजी काकलुतीची नदर दर एका कुटुंबाचेर घाल मोगाच्या जेजू आनी सगळें वायट ह्या कुटुंबांतले तुज्या पवित्र रक्तान धुवन पुसून काड आनी दर एका वांगड्याक तुजी शांती तुज्या मोगाचें कालीस फावो कर म्हूण ह्या मिस्तेरान आमी तुका उलोव मागता. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासनाच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणा खातीर आमी तुका भेटयता. जेजू तूं मोगो जीवो ओमरो जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुवर सोडवणेचो जेजू तूं मोगो जीवो ओमरो जिविताचो तारोक तूं आत्म्याचो कुवर सोडवणेचो. ह्या मिस्तेरान आमी मागुया आमच्या तरणाट्यां पासत आनी भुरग्यां पासत जायतीं तरणाटीं शेडलेलीं आसात सांडलोलीं आसात. कितें करचें कशें करचें कांयच तांकां सजमना. जेजू मोगला तूं जावन आसाय वाट सोत आनी जिविताची वाट तांकां उक्ती कोत दोनया. स्वताच्या मार्गार तांकां चलय. कालोकी सोमदिरान तीं बुसकवतात तुजो हात दिवन तांकां वयर काड मोगाच्या जेजू. आमचीं भुरगीं आमची तरणाटीं आमची खोरी गिरेस्तकाय दोनया ती आमी राखूंक आनी सांबाळूंक आवय बापायक आदार दी. जेजू मोगला आमच्या तरणाट्यांची तूं काकलूत कर. तांच्या जिवितान येतल्या सगल्या आव्हानांक तीं फुडो करूंक तुज्या पवित्र आत्म्याची जानवाय तांकां दी दोनया. तुजे विरे तांच्यांनी कांयच करूंक जायचें ना दोनया जेजू. तूं तांच्या हाताक धरूंक तुज्या स्वताच्या मार्गार तांकां भितर काड आनी तुजी काकलूत तांचेर देवय म्हूण ह्या मिस्तेरान तुका आमी प्रार्थून मागता.
जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर परमेतारा, पवित्र मोनावी, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. Gesù tu mojivo अमृतची विधाचो तारोक तू आत्म्याचो कुवर सोडवणेचो जेजू तू मोजिवो अमृतची विधाचो तारोक तू आत्म्याचो कुवर सोडवणेचो मोगाळ चिजू हे वेळार तुका समर्पित हांव. ब्लेज एंड डेनियला कोविड एपिडेक सापडलेली आसात. तांची दुनिया तुजो आशीर्वाद घाल. ब्रायन आनी ताचे फॅमिलीक असलेच पिडेक कुसतोले आसात सुटका दी. बस्को हो आमचो भाव कॅन्सराचे पिडेन सांपडलेलो आसा. दुनिया तुज्या रोगतान ताका पिकोय. जुआंव सिपेरान ताची फामील कोविड-19 पिडेन कुसतोले आसात तांकां सुटका दी. कोसिसांव हो आमचो भाव कोविड पिडेन कुसतवता. पेने आनी ताचें कुटुंबय हे पिडेन कुसतवता. दुनिया तुजे रगत आमकां बरो. तुजे रगत आमकां नवें जिवीत दिता. In your wounds, in your precious blood we are healed. दुनिया तुजेर आमी पातयता. तुजेर आमी विस्वासता. तुजेर पातयतली केन्नाच जिवितान सांडची ना. जायते जाणांनी आमचे खातीर माग म्हूण सांगलां. हे भावा आनी भयणीक आमी तुजे मुखार दवरता. दुनिया हे वरस नवें वरस अर्था बरीत आनी सुभापणी जिवूंक आमच्या सांगाताक राव म्हूण मागता. हे वेळार केले भशेन सांत इस्तवांची पवित्र सभा आनी म्हजे बरोबर ही आमची टीम वावर करता. हे टिमीचेर आशिर्वाद मागता. हे आमच्या सांत इस्तवांतली भाव भयणां पिडेन आसात तांकां दुनिया तुज्या पांयशी दवरता. आनी सगळ्यांच्या मुखार हांसो, सगळ्यांच्या मुखार संतोश आनी सगळ्यांच्या मुखार तूं आसा. हो बरवशान हे वर्साक सुरवात करता आसतना आमचो भावात वाडय. लॉर्ड इन्क्रीज आवर फेथ. लॉर्ड फील आवर हार्ट विथ ए लव एंड फॉरगिवनेस. हें करूंक आमकां शिकय. हे भशेन हे वेळार ह्या पवित्र वरान वांटो घेतल्यांचेर आशिर्वाद कर. हे प्रेज एंड वर्शीप वाखाणेन भाग घेतल्या
तुझो प्रकाश आनी तुजी बेळसांव वतय म्हणून मागता हांव. ही सगळी मागणी दोनी आमकां धरून तुजे सुवातेर आसाय, जे कुटुंबान कुसवलाय थंयच जाता जाल्यार दिमेर राव. तुजे दोनी हात उबार आनी हे वेळार चिजून शिकयल्ले मागणे बापाच्या सांगाताक जेतले मागणे. God hears us. God listens us. God is with us. Emmanuel. देव आमकां केन्नाच सांगचो ना. देवाक उलो कर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळमेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. कुर्सा मडी चिसून मारिया आमची आवय करून दिली. आयज नव्या वर्साक मारीची देवाची माता आमची आवय म्हूण आमी तिका ही दबाची परब मनयता. मोगाळ माये जेजूक संवसाराक दिलो तोच जेजू प्रकाश आनी संतोश आमच्याय काळजाचो जावं. हे वेळार मारिया आमची मायेक नमान कर म्हणया. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्पो तुझे आसा, ओसऱ्या मरे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमेन. देव आमकां आशिर्वाद दिता. देवाचो आशिर्वाद शांतीन भरलेलो आशिर्वाद 20-21 वर्स खुशालकायेचे शांतीचे जावंक दुनियाचो आशिर्वाद आमी घेवंक तयार जावया.